2 दिसा पयलीं 4 वर्साच्या भुरग्याच्या खून करून कूड बॅगेत घालून पळ काडपी सुचिना सेत ह्या बायलेक धरिल्ली। हॉटेलांतल्या कर्मचाऱ्यांच्या सादूर कायेक लागून घडणूक उजवाडाक आयिल्ली। तो रिपोर्ट आमी सगळ्यांनी पळयलो। मात ह्या घडणुकेची तारखेक म्हटल्यार 8 जानेवारी खूब महत्वाची थरली। आता ह्या 8 तारखेक नेमके कितें लिपले पळोवया हो खासा रिपोर्ट। नमस्कार, हांव ओमकार फळारी। आयच्या खाशेल्या रिपोर्टात तुमकां येवकार। ही घडणूक शिकेरे कांदोळची। तारीख 8 जानेवारी 2024। बेंगलोरची सुचिता सेत ही बायल आपल्या 4 वर्साच्या चल्याक घेऊन गोंयांत आयिल्ली। खरें म्हटल्यार गोंयांत लोक एन्जॉय करपाक येतात, मात ही बायल वेगळेच हेतू घेऊन गोंयांत आशिल्ली। ती बायल 6 जानेराक सिकेरी हांगा एका हॉटेलांत देवली। तिच्या वांगडा 4 वर्साचो भुरगो आशिल्लो। ती एक दीस गोंयांत रावली आनी 8 तारखेक ही हॉटेलांतल्यान भायर सरली। मात भायर सरतना ती एकलीच आशिल्ली। ती पळोवन वताली। इन्व्हेस्टिगेशना उपरांत खरो प्रकार उजवाडाक आयिल्लो। 4 वर्साच्या भुरग्याचो खून करून कूड बॅगेत घालून पळ काडटाली। तिका चित्रदुर्ग हांगा धरली। आपल्याच पुताचो जीव घेवपी सुचना सेताक 6 दिसाच्या पुलीस कस्टडी धरल्या। हो प्रकार ताजो। आता आमी मातशे फाटी या। तारीख 8 जानेवारी 2023। जागो कांदोळे। हे तारखेक एक घडणूक गोंयांत खळबळ घालपी थरली। कांदोळेच्या जॉय फेर्नांडीस त्याच्या 15 वर्साच्या चलयेचो आनी 8 वर्साच्या चल्याचो गळो दामून खून केल्लो आनी स्वता गळपास घेतलो। दनपारां जॉयची घरकान्न खंयच्या तरी एका कार्यावळीक म्हणून भायर सरिल्ली। तिच्या फाटल्यान हे अघटीत घडले। राती ती घरा आयली तेन्ना कोणूच दार उगडिना म्हणून तिने शेजाऱ्यांक आपयले। शेजाऱ्यांनी कशे तरी दार उक्ते केले जाल्यार दोनी भुरगीं थंड पडली दिसली। जाल्यार बापूय नाशिल्लो। सोमतेक पुलिसेक आनी हॉस्पिटलाक कळयले। दोनी भुरग्यांची बॉडी पोस्टमॉर्टमाक व्हेली। मुळाव्या तपासा वयल्यान बापायनूच भुरग्याक मारला आसूये म्हणून पुलिसाक दुबाव आयलो। ते नदरेन तपास केलो। सकाळी घरा फाटल्या रानात बापायचे गळपास घेतलेले अवस्थेत बॉडी मेळ्ळी। त्या उपरांत फॅमिलीच्या वादातून खून म्हणून स्पष्ट जाले। ह्या घडणुकेक सारखे 1 वर्स जाता। दुसरी घडणूक तारीख 30। घडणुकूय तशीच, फक्त हांगा मारपी बदललो। बापायच्या जाग्यार आवय आयली। बदल इतलोच की भुरग्याक मारून त्या बापायन आपलो जीव सोंपयल्लो। मात ही आवय जिती। ह्या आवयन आपलो हात कातून जीव सोंपोवपाचो प्रयत्न केल्लो, मात तिका यश आयलें ना। दोनी घडणुको फॅमिलीच्या वादाक लागून। मजगती 8 जानेवारी 2024 आनी 8 जानेवारी 2023 हो दीस फ्लॅशबॅक म्हणून थरलो हे मात खरें। फॅमिलीच्या वादांतल्यान निष्पाप भुरग्याचो मात जीव गेलो। प्रुडंटा खातीर ओमकार फळारी।